फाटले खेपे पेडणेच्या आमदारान एका पत्रकाराचो मोबायल शूटिंग करताना हात मारून उडयलो म्हणपाची खबर गोंयभर पसरताली. उपरांत आमदारान ते संबंधान क्लियर केले. आता पेडणेच्या एका हरिजन समाजातल्या नागरिकाक आमदारान जातीवेल्यान अपशब्द दिले, खोट उबाडली आणि धमकी दिल्याची कागाळ पेडणे पोलिसेक दिल्या. कंप्लेंट म्हटले असे की आमदारान हांगा हे केला की म्हाका हांगा पोलीस स्टेशनार आफयलो पोलिसांनी आनी म्हाका हांगा वयल्या रुमान हेंच्यानी मारपाचो प्लॅनिंग केला आमदारान प्रवीण आर्लेकरान. म्हाजेर खोड उखल्ला आनी म्हाका गाळी सोंपा लागलो. दुसरें म्हटल्यार SC म्हाका डायरेक्ट म्हणपा तूं मार मरे तूं मार सकाळ पास म्हणपा लागलो. केन्नाची घडली ही? ही 16 तारखेक जाला. 16 तारखेक म्हाका फक्त हांगा आपयलेलो PSI विवेक हळदणकरान फक्त स्टेटमेंट दिवपा खातीर. धारगळी एक इन्सिडेंट जाल्लो थोडे दीस कांय दीस पयलीं, एक्सिडेंट जाल्लो. एक स्विफ्ट गाडी आनी MH 3 आनी स्टेटमेंटा खातीर म्हाका इतलोच आफयलेलो. फुडले म्हाका पुलीस हांगा बसोन दवरला 4 वरां. मागीर ते सडनली PA येयलो तेजो ओमकार म्हणून. आनी ओमकारान पुलिसांक सांगला की आमदार येता तेका बसोन दवर. म्हाजो एक बारीकसो व्हिडियो व्हायरल जाल्लो की हांवें आमदाराक अशें म्हटलेलें म्हणून. तुजे मोपा एअरपोर्टाचें नांव मनोहर दिलां आनी ते मोदीचो स्टेडियम आसा म्हणून. तेका म्हटलें हे पयलीं पळय. तो इतलो व्हिडियो खातीर आमदार हांगा दादागिरी करपाक लागलो पुलिसांच्या फुडें. म्हाका वयल्या रुमान येला आनी ते गाळी सोंपा लागलो. आनी तुका म्हणपाक लागलो मार मारे सकाळ बस तुका दाखयता म्हणपाक लागलो. तुका खबर आहा म्हाजी अवकात कितें ती? अशें बी म्हणपाक लागलो. एक दलित बांधव तो. आनी त्या दलित बांधवाचेर आयज आमच्या ज्या पेडणे मतदारसंघ आमचो राखीव दलितां खातीर आसा त्या राखीव मतदारसंघाचो दलित आमदार श्री प्रवीण आर्लेकर हेंच्यांनी प्रशांत धारगळकर हांकां पुलीस स्टेशनार हाडून तेंच्यार एक बळजबरी करून आनी आमच्या जातीचो शब्द उच्चारून तेंच्यार एक अत्याचार केल्लो आसा. हो अत्याचार ह्यान फुडें जावपाचो न्ही. आनी हेच्या पयलीं की आमी आतां जवळ जवळ हांगा ह्या SC कॉन्स्टिट्युशन कितले तरी आमदार निवडून येयले पूण कोणा कडल्यान अशें हे कृत्य जावंक ना जे आयज आमचे आमदार श्री प्रवीण आर्लेकर हांणी जें कृत्य केल्लेलें आसा. हे लाज्यास्पद कृत्य आसा कारण तो सुद्दां त्याच समाजाचो एक घटक आसा. आनी अशें हे तेणी करप म्हटल्यार हे एक बरें दिसना खंय तरी. आनी आमच्या समाजाचो अभिमान तेका आसपाक जाय. तो आज अभिमान तेका ना. आयज म्हाज्या समाजाचेर जर कसले अत्याचार जाले जाल्यार हांव खंय वगैरे वचो ना. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.